Transform your home with urban concept interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. I am Sriram and I take work sector and आम्ही पण दीस म्हणजे गावाला बनेला मग काय आमचे रामाचे गजरात आम्ही व्हडल्या बोटेश्वराका आजी दामोदर सणातल्यान पडले आज आमची व्हडली उमेद हे दिसाचो आदीचे लोक जमून आम्ही दीस मनयतात. राम मंदिर गेल्या 22 जानेवारी गेल्या वर्सा राम मंदिर अयोध्येक जाल्लें तेका आयज एक वर्स कंप्लीट जाता. तेका लागून आयज आमी फोंडेच्या फुडें पर्यंत एक रॅली आनी तशेंच राम नाम जपाचो एक कार्यक्रम हांगा आयोजीत जाल्लो. तेका लागून मोठ्या संख्येन हांगा सगळे जे राम भक्त आसात ते सगळे हांगा उपस्थित आसात आनी खूब बरें दिसता. सगळे राममय जाल्ले आसा सगळे आनी सगळे मोठे बरे हांगा उत्साह सगळ्या भितर आसात आनी बरो आयजचो दीस आमी मनयतात. प्रभू रामचंद्राच्या मंदिराक अयोध्ये भितर पुनर्प्रतिष्ठापना जाले उपरांत आज संपूर्ण 1 वर्ष पूर्ण जाला. ह्या वर्षपूर्ती निमतान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे कार्यकर्ते आणि परवारीचे सगळे कार्यकर्ते नागरिक माता भगिनी ह्या सगळ्याच्या सहाय्यात सगळ्याच्या आधारात आज श्रीरामाची शोभायात्रा बोर्डेश्वर मल्टीपर्पजा कडल्यान दामबाबाच्या देवळा मेरेन आमी सगळ्यांनी आयोजीत केली. हजारोच्या संख्येन ह्या यात्रे भितर लोक सहभागी जाले. राम भक्तीचे प्रतीक म्हणून राम भक्तीचो जयघोश करीत देवळा मेरेन आयले. आमकां खबर आसा खंयच्याय देशाचो इतिहास हो गरजेचो इतिहास जर विसरले जाल्यार तो समाज आनी देश हो सदांच फुडें त्रासाक पडटा. वर्षपूर्ती निमतान शेकडो वर्सां पूर्वीची जी आमची आस्त आशिल्ली ते देवूळ आमी बांदलें ही याद परत परत समाजाक जावपाक जाय. ह्या निमतान आमी हें आयचें आयोजन केलें. जर आमी हें आयोजन केलें ना जाल्यार जो इतिहास आसा ह्या देवळा फाटल्यान तो काही वर्सांनी लोक विसरूंक शकता. हजारोच्या लोकांचें बलिदान शेकडो वर्सांचो संघर्श हेजे उपरांत आमचें स्वतत्व हें परत आयलें. अयोध्येच्या राम मंदिराच्या रुपान स्वतत्व परत आयलें. देशाचो स्वाभिमान हें श्रीरामाचें मंदिर अशें आमी मानतात आनी समस्त हिंदू समाज समस्त देशप्रेमी ह्या देशाक रावपी प्रत्येक नागरिकाक श्रीरामाच्या प्रती आनी ह्या अयोध्येच्या श्रीरामाच्या मंदिराच्या प्रती आस्था आसा. आमी श्रीराम चरणी विनम्रतेन मागता सगळ्या समाजाचें बरें जावं. देशांतली सगळी लोकसंख्या सगळे लोक हे खुशी आनी आनंदात उरूं सगळ्याक ह्या श्रीरामाची राखण मेळूं. जय श्रीराम. बोर्डेच्यान आयडियाकडल्यान म्हणल्यार आमचे बोर्डेश्वरा कडल्यान सुरू जाली आनी ती बोर्डेश्वर सेंट जोकीस कपला कडल्यान फुडें बियम करीत लिंगार आयली. आनी एक उद्देश आशिल्लो की आज एक वर्षपूर्ती जाल्ले कारणान आमी मोठे एक वखद फातोडेकरांनी गोंयकारांनी एकत्रीत करपाचें आशिल्लें. पूण आमी आज फातोडेकरांनी एक आमचे संयोजक दिलीप सोनू नायक आनी ताचे सगळे संगाती आनी आयोजीत केल्ल्या ह्या शोभायात्रेक तो राम भक्ताचो जो प्रतिसाद मेळ्ळो तो खरोच तोखणाय करपा सारको आसा. आनी हांव ताचें कौतूक करता की ताणें ही रामाची मुक्काम शोभायात्रा काडून एक नवी जनजागृती आज ताणें केल्ली आसा. तशेंच हे ज्या धार्मीक सनातनाच्यो ज्यो कार्यावळी आसात त्यो प्रांत मोठ्या उमेदीन आनी मोठ्या तळमळीन करीत आसा आनी हेच्या मुखार करतलो. दिलीप नायकाचें आनी तेंच्या संपूर्ण टिमीचें अभिनंदन करता आसतना की आज 35 लोकांक ट्रॅफिकाक म्हणात किंवा आमी शोभायात्रा करता आसतना आमी कसलीच लोकांक त्रास न करता ही शांततेन मिरवणूक काडिल्ली आसा. त्या बद्दल तांचे सगळ्यांचें अभिनंदन. आनी अशीच सगळ्यांचो तेंको फातोडेकरांक दिला
त्या बद्दल आमी सगळ्यांच्या मनाक आजारतात तांकां देव बरें करूं म्हणटात. खंयच्या रुणी आसा जेन्ना जेन्ना उलो मारतले तेन्ना सगळ्यांनी तांकां साथ दिवची अशी मागता. धन्यवाद. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.